भारतीय भाषा सुरक्षा मंच वेंचणूक लढवचे नात, मात भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचे आंदोलना आड वावुरतात तांकां सत्तेवयल्यान उडोवपाक मंच वावुरतलो अशें भारतीय भाषा सुरक्षा मंचान बुधवारा जाहीर केला। 2 लाख गोंयकार भाय भाशे खातीर सोपूत घेतले अशी माहिती मंचाचे निमंत्रक प्राचार्य सुभाष वेलिंगकार हांणी दिल्या। आयडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली। एक आम्ही अशें म्हणलां भारतीय भाषा सुरक्षा मंचान की पर्याय दितलो अशा प्रकारचो एक आम्ही त्या वेळाचेर घोशणा केली आणि ताज्या संदर्भात सांगतालेच। पण जो पर्याय दिता तो ऑक्टोबर पर्यंत कित्याक रावले आमी 2 तारखेक डिक्लेअर करपाक की एक कमिटेड वोटर बेस तयार जी करपाक जाय गोंयभर। तर मातृभाषा प्रेमी हे खवळ्ळ्या, कित्याक सरकारान 1 वर्स जावन सुद्धा बेदखल केले, तांकां दखल घेवना तांची, आणि आतापर्यंत कांयच निष्पन्न जावना। सरकार बरोबर एक मिटींग जाली मुख्यमंत्र्यांबरोबर, पण मुख्यमंत्र्यांनी त्या मिटिंगेन गव्हर्नमेंटाची स्कीम कितें आसा, मागीर फुडें बरी स्कुलां तयार केली जाल्यार हो प्रश्न कसो मेकळो जाता, अशा पद्दतीचेंच सगळें हातूंतल्यान सांगलो। आणि पॉयंटाचेर जेन्ना आयलो त्या वेळाचेर तांचे कडेन सोल्युशना खातीर कांय नाशिल्लें, त्यामुळे ती पहिली बैठक 1 वराची जावन सुद्धा कांय उपयोग जालो ना ताचो। आमचो गोल असो तो जे ह्या धोरणाक विरोध करतात भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचे, ते विधानसभेत पावचे न्हय। कोणूय निवडून आयिल्लो आसत जाल्यार तो पडचो आनी नवो मनीस तसलो निवडून येवचो न्हय असो प्रयत्न करप। दुसरे वटेन पॉझिटिव्ह रितीन आमच्या मताचो कमिटेड मनीस चडांत चड प्रमाणात विधानसभेत पावचो हो प्रयत्न करप, हो गोल दोळे मुखार दवरून आमी स्ट्रॅटेजी ठरयतली। तातूंत खंय आमच्यांनी खंयचे पक्षाक तेंको दिवं येता, खंय आमी खंयच्या अपक्षाक तेंको दिवं येता, खंय आमच्यांनी एक कॅन्डिडेट स्पॉन्सर करून उबो करूं येता, अश्यो वेगळ्यो स्ट्रॅटेजीचाचो अभ्यास करून हो जो राजकीय विभाग आसा तो रिकमेंड करतलो मुख्य समिती। निर्णय राजकीय विभाग घेवचो ना। राजकीय विभाग अभ्यास ऑलरेडी सुरू केला। प्रत्येक मतदारसंघाची प्रोफायल खोलायेन अभ्यास करून थंय जर आमी आमचे मताचो मनीस जर वेचून हाडटले जाल्यार कितें करूंक जाय हाजी ऑप्शन्स आमी रिकमेंड करतले मुख्य समितीक, आनी मुख्य समिती मागीर ताजेर योग्य तो निर्णय घेतली।